हालीच झालेल्या लोकसभा वेचणुकेत मुख्यमंत्र्यासहित भाजपाचे मंत्री, आमदार, पदाधिकारी आणि हेर वावुरप्यांनी जे पद्धतीने वावर केलो तो पळयल्यार दक्षिण गोंयांत भाजपाक अपेक्षित यश मेळूंक ना। पुरायपणान नवो उमेदवार असून लेगीत भाजपाच्या सगळ्याच वावुरप्यांनी पोटतिडकीन वावर केलो। दक्षिण गोंयचो लोकसभा सीट भाजपाक मेळूंक ना हाची खंत आसात, पण त्याच बराबर पुराय दक्षिण गोंयांत काँग्रेसीच्या वाऱ्यां असून लेगीत दक्षिण गोंयांतल्या केपें मतदारसंघात काँग्रेसीची मतां उणावल्यात हाचे समाधान आसा। फाटल्या विधानसभा वेचणुकेत पडिल्ली त्या परस सुमार 2,500 उणी मतां या लोकसभा वेचणुकेत काँग्रेसीक पडल्यात असो दावो केपेंचे आदले आमदार, मंत्री तसेच उपमुख्यमंत्री चंद्रकांत उर्फ बाबू कवळेकार हांणी केलो। खूप दिसांनी तुम्ही आयज पणजे अशें दिश्टी पडले आमकां म्हणून आतां विचारता। लोकसभेचें इलेक्शन जालें, रिजल्टूय जालो आनी जें कितें जालें तें सगळ्यांक खबर आसा आनी तुमी एक फ्रंट रनर आशिल्ले, पूण घडामोडी घडल्यो वेगळ्यो। कशें पळयता तुमी ह्या रिजल्टा कडेन आनी केपेंच्या बाबतींत खास करून तुमी केपेंच्यान येता? रिजल्ट तसो पळोवपाक गेल्यार अपेक्षे प्रमाणे जालो ना, कित्याक सगळ्यांनी काम करून ज्या पद्दतीन जावपाक जाय आशिल्लो की सगळ्यांनी म्हणजे खास करून उल्लेख करतो आमचे मुख्यमंत्री, आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आणि सगळेच आमदार, मंत्री किंवा पार्टी सगळे पदाधिकारी आणि सगळ्यांनी बरे अथक परिश्रम घेतलेले। एक नवो उमेदवार असून सुद्धा सगळ्यांनी सामकें दिसान रात एक करून काम केलें आणि तसो म्हणजे जे अपेक्षा आसले त्या प्रमाणे हो रिजल्ट येयलो ना। पण हे सगळे असे रिजल्ट म्हणजे जर वेव पळयत जर तसं पळोवपाक गेल्यार जर आतां पळोवपाक गेल्यार काँग्रेसची लाडशी दिसता। जर इतलें सगळ्यांनी काम केलें आसतना सुद्धा काँग्रेसीक सगळे मतदारसंघांनी काँग्रेसची मतां ती वाडली, विधानसभेपेक्षा वाडली। लोकसभे त्या मानाने एक म्हाका केप्या पुरती एक त्या मानाने बरें जालें। म्हणजे कशें तशें जर आंकडेवारी पळयत जर विधानसभेचें इलेक्शन आनी म्हणजे लास्ट असेंब्लीचें इलेक्शन आनी आतां लोकसभेचें इलेक्शन पळयत जाल्यार केप्याक काँग्रेसची मतां वाडली ना, उलट 2,500 मतांची कमी जाली। असेंब्लीक जर पडलेली ती जर पळयत जाल्यार 2,500 कमी पडली, उलट बाकी सगळे मतदारसंघांनी काँग्रेसची वाडली पूण केप्या वाडली ना। केप्या त्या मानाने एक बरें जाल्लें आसा, पूण ओवरऑल जसो अपेक्षीत आसलो तसो रिजल्ट आमकां येयलो ना। ओके, सो तुमी अशें म्हणटा की केप्या भितर काँग्रेस आपली मतां इंटॅक्ट दवरूंक पावले ना म्हणटा लोकसभेक? ना, अजिबात ना न्ही। तुमी मतां काडून पळयात ज्या विधानसभेक म्हणजे असेंब्ली इलेक्शनाक जी मतां पडली काँग्रेसीक ती तितली पडूंक शकना न्ही, 2,500 कमी पडली उलट। म्हळ्यार काँग्रेसची लाड आसतना वेव आसतना सगळ्या मतदारसंघांनी सावथाच्या लगभग काँग्रेस वाडटा, पूण केप्या वाडली ना, उलट केप्या काँग्रेसचो MLA आसा आनी ज्या MLAक सदींच म्हणा की आपूण 6,000 प्लस काँग्रेसीक लीड दितलो केप्याक अशे पद्दतीन उलयली। लीड दिवपाक सोडून दी म्हणून तेणी आपली पडलेली मतां सुद्दां दवरपाक शकलो ना। जी मतां ताका विधानसभेक पडलेली तितली सुद्दां 2,500 कमी जाला। ओके, सो हे तेतूंतले तुमकां एक सॅटिस्फॅक्शन म्हणटा तुमी केप्या भितर? हय, समाधान म्हळ्यार अशें आमचे कार्यकर्त्यांनी एक थोडेशे कार्यकर्ते आमचे काही प्रमाणात थोडे नाराज सुद्दां आसले पयलीं सुरवातेक सांगपाचें म्हणल्यार, कित्याक तेतूंत लुपोवपाचें कांय ना, कित्याक हांव दावेदार आसलो म्हाका तिकेट मेळना म्हणून आमचे प्रमुख कार्यकर्ते आज थोडे निराश जाल्ले आनी सामके शीन गाडी हाडून एक्टीव नासले। पूण तांकां पयलीं घेवन बसोवन तांकां समजून घालची पडली म्हाका, कित्याक बाबा एक पक्षांनी कार्यकर्ते म्हणजे उमेदवार दिल्लो आसा, जे सृश्टीने जे डिसिजन घेतला आमी मान्य करपाक जाय। जावं ती स्टेटी म्हणजे वरिश्ठ आसतले, सेंट्रलाचे वरिश्ठ आसतले, सगळे ओवरऑल विचार करून कितली महिलाक दिल्ले आसा ती आमी घेवन बसप ना। आमी असले दावेदार खरे, पूण महिला उमेदवार आमकां दिल्ले आसा, आमी काम करपाक जाय, पक्षाचो आदेश मानपाक जाय अशें सगळे सविस्तर तांकां समजून सांगले उपरांत तांकां हें समजून सांगचें पडलें आनी मागीर तांचे कामय करून घेवचें पडलें आनी अशी परिस्थिती सगळ्यांनी बऱ्यापैकी काम केलें बी, म्हणून तो रिजल्ट असो येयलो न्ही। पण तुम्ही म्हणता तशें मातशें अपेक्षेपेक्षा म्हणजे तसो जावना रिजल्ट, कित्याक खूब जालना, कित्याक सगळ्यांनी काम केलें, खास करून आमच्या सीएमान तर भरपूर टायम दिलो, पार्टीच्या अध्यक्षांनी काम केलें आनी सगळ्यांनी सगळेच म्हणजे आमदार, मंत्री आसताले, पक्षाचे कार्यकर्ते आसताले, कसल्याच कोणी भेदभाव करनासतना, कसल्या रुसव्यो फुगयो काडनासतना सगळेच पक्षा खातीर कामां लागले आनी त्या मानाने रिजल्ट वेगळो येवपाक जाय आसलो, तो येवूं शकलो। खासदार जाला पळय तेणी आतां वेगवेगळे विशय तो आतां असेंब्ली नितीन गडकरीक मेळटा आनी कितें करता, लोकांची गाराणी मांडटा म्हणटा, रस्ते, हायवे। सो तुमकां कितें दिसता की अपेक्षा पुर्ती जातली लोकांची, तेंच्यांनी आतां काँग्रेसच्या खासदाराक निवडून दिला? कितें आसता कामां आतां कशें फुडें कळटलें न्ही, उलयलें म्हूण जालें ना, काम करपाचें, काम करप उलोवप वेगळें आनी काम करून घेवप वेगळें। काम प्रत्यक्षात करपाक जाय, फक्त पेपर वर्क केलो, कोणा लेटर बरयली आनी कितें जालें म्हूण काम जायना। तें काम फाटल्यान लागून फॉलोअप करून तें करून घेवपाक जाय, जाल्यार आमकां फुडाराक कळटलें काम जाता काय ना तें। बेश्टें उलयलें आनी घोशणाबाजी केली म्हूण न्ही, काम प्रत्यक्षात तें करून घेवपाक जाय। ओके,
सो तेन्नाच ते खरें म्हणटा तुमी. त्यांना कार्य कळटा. ओके, सो आता फुडलें तुम्ही दावेदार आसले लोकसभेक, बट वेगळें राजकारण जालें, वेगळो पक्षान वेगळो विचार केलो, तुमचे सध्या आता केप्यां भितर कशें चल्लां काम काय? आमचें काम पयलीं आमचें काम केन्ना बंद जालेंच ना. हांव म्हज्या मतदारसंघाक किंवा म्हजे घराडेन लोक जे येवपी असतात किंवा म्हजो जो दरबार भरता तेका केन्नाच म्हणजे कमी जालें ना. हांव जेन्ना आमदार आसलो, मंत्री आसलो, उपमुख्यमंत्री आसलो किंवा आतां ना म्हणजे MLA ना किंवा मंत्री ना जाल्यार सुद्दां म्हजे घराडेन येवपाचे लोक कमी जाले ना. म्हणजे काम करपाक तशेंच ज्या पद्दतीन पयलीं काम करी हांव तसो अजून तेंच काम म्हणजे चालू आसा. तुमी निरुत्साही बी तशें कांय ना? कांयच ना. म्हाका केन्नाच हांव फक्त इलेक्शन जाले उपरांत फक्त 3 दीस घरान रावलो. 3 दीस त्या बी लोक बी कोण येवन जाप करपाक लागले म्हणजे 3 दीस. तेजे उपरांत जो हांव भायर सरलो हांव पयलीं भशेन काम करता. हांवें केन्नाच घरा रावलो ना परत. जशें आमचे केपें मतदारसंघ आसूं किंवा बाकी खंय ज्या कडेन आपयतात थंय वयता हांव. चालू आसता काम. एक गजाल म्हणजे तुम्ही धनगर समाज जे आसा तेचे तुम्ही नेते, गोंयचे अध्यक्षूय आहा आनी सगळे, तुमकां तिकीट जेन्ना मेळूंक ना तेन्ना खुबशे धनगर बांधव जे आसात उत्तर जावं दक्षिण दोनूय तालुक्या भितर ते मातशे नाराज जाल्ले, चलबिचल जाल्ले. सो तेन्नाय तुमी सगळ्यांक आपोवन सुद्दां एक बैठक घेतलेली. सो तेची समजूत काडपाक तुमी यशस्वी का अजूनही नाराज आसा हे तुमचे बांधव? खरें हांवें मिटींग घेतली म्हणजे 12 तालुक्याची कमिटी. हांव गोंयचो अध्यक्ष आसा, सेंट्रल कमिटीचो अध्यक्ष हांव आसा. ताचे भायर 12 तालुक्याचे कमिटी आनी ताचे भायर आमचे प्रॉमिनंट जे लोक आसात, कोण इंजिनियर, डॉक्टर आसतले, कोण इलेक्टेड मेंबर आसतले, सगळे आसतले. अशें 400-500 लोकांची हांवें मिटींग आपयली केप्यां आनी मुख्यमंत्र्याक आपयलो हांवें. आनी ती 2-3 वरां मुख्यमंत्र्या कडेन म्हणजे उलोवप जालें, संवाद जालो आनी निवारण म्हणजे जे कितें नाराजी आसली ती खंय तरी ह्या करपाची दूर करपाचो प्रयत्न हांवें केल्लो आनी सीएमाक आपोवन ते मिटींग घेतली. सो उत्तर आणि दक्षिण दोनूय तालुक्यांनी 12 तालुक्यांनी लोक तुमचे बांधव आसात? हय. अवघे हांवें 2 दिसां भितर मी एक मेसेज धाडून कमीत कमी प्रमुख कार्यकर्ते आमी 400-500 कार्यकर्ते आमच्या फार्म हावसाक मिटींग आपयली आनी सगळे आयिल्ले. जे कितें हांव सांगपाचें पळय, ज्या पक्षांनी म्हाका काम दिल्लें कसलेंय ते हांव फक्त केपें मतदारसंघा पुरती मर्यादीत रावलो ना. ज्या कडेन म्हाका जे काम सोंपयल्लें तें काम केल्लें आनी म्हजें काम करपाची पद्दत प्रत्येक फावट अशें आसता. हांव कितेंय जरी अनार्थ केल्यार हांव दावेदार आसलो म्हणून ते रुसयो फुकयो म्हाका तिकीट मेळना म्हणून हांव रावलो ना फाटल्यान. जेन्ना कितें जालें, जेन्ना तिकीट डिक्लेअर जाली आनी जावपाची म्हाका कळ्ळी, हांव जेन्ना म्हाका मुख्यमंत्र्यान कळयलें की आज 7 वरांचेर आमचे पल्लवी धेंपेचें नांव डिक्लेअर जावपाचें आसा तेन्ना तुवें ऑफिसार यो म्हणून हांव ताबडतोब ऑफिसार पावलो. आनी म्हळ्यार जेन्ना कितें जाता एक फावटी श्रेश्ठींनी जो डिसिजन घेतलें तें मान्य करपाक जाय आनी काम करता जाल्यार मनांतल्यान काम करपाक जाय. त्या रुसव्या फुग्या दवरून कांय नासता. देखीक तेन्ना हांव एक फावटी म्हणजे जेन्ना म्हाका कामाक जे लागले उपरांत जेन्ना जे पक्षान म्हजें काम सोंपयलें तें काम केल्ले प्रमाणे केल्लें आसा.